नमस्कार. आमचे माणकुलेशें गोंय आनी तातूंत रावपी आमचे गोंयकार. तातूंतले तातूंत अशे कांय गोंयकार जाणी आपल्या जाणट्यांचो वेवसाय सांबाळून दवरला. अशा गोंयकारांक तुमच्या मुखार हाडपी, तांकां वालोर दिवपी आउट ऑफ बॉक्स गोवा मेडियान माणकुले गोवा हांच्या जोड पालवान सुरू केल्ली वालोर तुका गोंयकारा ह्या कार्यावळींत हांव चेतना नायक तुमकां येवकार दिता. जशें तुमकां खबरूच आसा की गोंयांत सध्या हंगाम चल्ला तो काजू, पणस आनी आंब्याचो. तर आज आमी आसा सावड्ड्या आनी आमच्या बरोबर आसा गोंयचो एक तरणाटो जो काजूचो वेवसाय करता, जाचें नांव जावन आसा संकेत भंडारी. चलात तर ताका मेळुया आनी ताज्या विशीं जाणून घेवया. संकेत, येवकार तुका. नमस्कार. बरें, आमकां सांग, तूं आतां हो काजूचो वेवसाय करता, ही तुजी कितल्यावी पिळगी? म्हणल्यार म्हाका जो पर्यंत कळटा ही 1, 2, 3 हांव चवथी पिळगी. हय, म्हळ्यार म्हाजे पणज्या टायमा वयल्यान ती चालू आसा. मागीर म्हाज्या आज्यान केली, म्हाज्या डॅडीन केली आनी आतां आमी हें करता. आतां मागीर म्हाजो भुरगो आसा तो येवप आतां एक्टिवली येता. हय, सो ती फुडली पिळगी मुखारली. ओके, बरें, म्हाका सांग, कितकी वर्सां जालीं आतां? तुज्या भुरग्याक पयल्यार दिसता तूं ल्हानपणाच्या, पूण कितलीशीं वर्सां तुका याद जाता तूं काम करता हें? म्हाका आतां ऑलमोस्ट 35 इयर्स जालीं. 35 इयर्स जेन्ना म्हाका दिसता आमी एक 5 वर्सांचो आसतनाच्यान आमी काजून भोंवताले. आमी पयलींच्यान जेन्ना आमची एक्चुली आमच्या आज्याची खुबशीं भाटां आसा, हीच न्हू, डिफरंट कडेन. आनी पयलीं कशें जातालें, पयलीं आमचे जे हें करून नासलेले वाटे हें करून नासलें, तेन्ना आमकां कशें ह्या वर्सा हांगा पुंजयल्यो जाल्यार दुसऱ्या वर्सा दुसऱ्या भाटांचेर पुंजोवपाक पडटा. सो अशें रोटेशन जातालें. सो वेगळे वेगळे कडेन आमी अश्यो पयलींच्यान ज्यो पुंजयताल्यो. आतां एक 10-12 वर्सां जालीं की आमी प्रॉपरली आमचो सगळो सेटलमेंट करून एकमेकाक दिल्ले आसा आनी आतां एक 10-12 वर्सांच्यान आमी ह्योच काजू पुंजयता. सो ऑलमोस्ट एक म्हाका दिसता हांवें एक 25 अबाव 25 इयर्स हांवें तरी स्वताक ह्या काजून काम केल्लें आसा. आतां तुका सगळें वेवस्थीत कळटा की केन्ना पयलीं कितें करप, मागीर कितें करप. आतां सगळें तूं स्वता हँडल करता? हय हय, हांव आतां सगळें म्हणल्यार कशें आसा, हांव डॅडी कडल्यान पयलीं शिकलेलो. तेंचे पळोवन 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 आतां ती संवय जाल्ली आसा. पयलीं आमकांय भोंवपाक उमेद. मेन कशें जाता, एक तेणी काजून भोंवप म्हणल्यार एक खूब मेहनतीचें काम हें. काजू अश्यो इतल्यो सिंपल ना. आनी पयलींचे भशेन आतां काजू तश्यो पिकय तशें ना. पयलींच्यो काजूय बी उरल्यो ना, कित्याक पयलीं बऱ्यो व्हडल्यो व्हडल्यो काजू आसताल्यो आनी तांकां एक 2-2 बालदी तुरमण मेळटालें. आतांची बारीक पळय तुमी पळयता ही कलमां. ही कलमांक बारीक आसतना ती लागता आनी तांकां तितलें पिकावळ तितली आसना. सो पयलींच्या परस आतां पिकावळ कमी आसा. तुका एक्सपेन्स चड जाता म्हणजे काजू निवळ करपाक म्हण ताका, आनी परत तुका इन रिटर्न मातशें खंय तरी कमी येता. पूण कशें आहा, ह्यो आमी राखून दवरलेल्यो आसा, आमची स्वताची हें आसा आतां. म्हणटकीर ह्यो मुखाल्ले पिळगेक व्हरपाक जाय, कित्याक ही काजू बी म्हणटा तो कितें आमचो एक गोंयची एक हें तें आमी काजू बी दायज म्हणपाक शकता. काजू बियो म्हणल्यार आमकां गोंयकारांक हे काजूचेरूच मेन वळखता आनी हेजेर. आनी हेंच मेन म्हणल्यार आमी सांबाळपाक जाय, कित्याक एवरी स्टेटान तेंचे वेगळे वेगळे कल्टिवेशन आसा. आतां आमी नॉर्थ सायडीन गेले तेंचे एप्पल, शिमला विमला अशें, मदीं येयले हांगा जाल्यार मागीर ती संत्रा हें तेंचो तेणी सांबाळ. आतां आमची जबाबदारी आसा की आमचे गोंयची ह्यो काजू ज्यो आसात ह्यो आमी सांबाळपाक जाय. आनी आमचे जे यूथ आसा हेणी हे काजू कडेन जावं आमची जी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री आसा हेजे कडेन मुखार पॉझिटिवली पळोवपाक जाय आनी हे पॉझिटिवली घेवन हेजेर आमी आपल्याले मुखारले पोटूय चलोवपाक शकता, जर आमी सिरियसली आनी हें करून मुखार सरले जाल्यार. आतां तुवें म्हटलें की कलमां आसा ती चड पीक दिना. पयलींच्यो ज्यो काजू आशिल्ल्यो त्यो व्हडलीं व्हडलीं झाडां, म्हणजे कितलीं वर्सां ती फळां दिताली? म्हणल्यार कशें आसता, आतां पयलींच्यो ज्यो काजू आसा ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 50-60 वर्सां तरी तेंचो लायफ म्हाका आसपाक जाय मिनिमम. आतां त्यो पयलींच्यो ज्यो काजू आतां आसलेल्यो त्यो सगळ्यो आतां आमच्यो मरोन गेल्यो. मागीर त्यो तेंचें हें जालां. आनी आमी अशी स्पेसिफिकली सांगपाक शकना, कित्याक आतां जेन्ना कसलोय झाडाकय म्हणून कसलो रोग येता, कितें हें लागता तेन्ना त्यो रोखड्योच मरता. आतां आमच्यो गेल्ल्या वर्साक सुद्दां आमी ज्यो काजू बऱ्यो लागताल्यो हें करताल्यो, आतां ह्या वर्साक जेन्ना पावस जावन आमी निवळ करपाक येयल्लो जाल्यार त्यो काजू मोडलेल्यो मेल्ल्यो आसलेल्यो. सो तूं पयलींच्यो काय ना ना पयलींच्योच काजू, पूण अकस्मात त्यो हें जाल्यो. अश्यो न्हू की
इल्ली इल्ली एक एक खानो पिड्यार जाता आनी मागीर मरता. अकस्मात एक गेल्ल्या वर्सा इतली भरपूर लागलेली, ह्या वर्साक अकस्मात ते पोनाक वायटी जावं आनी कितें लागता मुळाक, जेन्ना त्यो पिड्यार जातात रोखड्यो. आणि आताची जी कलमां आसा ती म्हणजे कितल्या वर्सांनी लावन कितल्या वर्सांनी लागता आनी म्हणजे कितली वर्सां येता अशी तांकां लागता फळ? म्हणल्यार कलमांचो आतां लायफ तुका हांव एक्झॅक्ट सांगपाक शकना, कित्याक ही कलमां आतां रिसंट आसा. ही एक 5-7 वर्सांची बीन आसतली. पूण लागली हय, आतां एक 5 लागता ही बेगीन, पूण कशें आतां तेका पळय तूं तेंचो हें बारीक आसता. आतां तेका ही सुद्दां कितें डिगी लागच्यो पडटा, ही बँड जातात. त्यो पयलींच्यो काजू कश्यो त्यो मोठ्यो आनी व्हडली रूख जाताली, ही बारीक आसता आनी पडटा. आनी आतां पळय हे ज्यो कलमां आसा पळय ती इजिली हे जे गवरेडे आसा पळय आतां ते खूब जाल्ले आसा गवरेडे, आनी गवरेडे ही मोडून उडयतात रोखडे. ते काजू पळय तुमी ते सायडीन पळोवपाक शकता, कितलेशे व्हडले व्हडले कलमां सुद्दां आसा ते मोडटात आनी हें करतात, नाशाडी करतात तेंची. आतां तेज्या खातीर ही कलमां खंय तरी हें आसा की कलमां वाडनात आनी तेंची पिकावळ म्हणल्यार कशी सामकी कमी. तांकां तेजो सायजूच पळयतकीर कळटा ताका आनी कितली लागतली. सो ते सायजी प्रमाणे ती दिवपाची ती लागता. पूण दर वर्सा तुमी अशें एक तरी झाड लायता अशें कितें? ऑफकोर्स एवरी इयर्स आमी ऑलमोस्ट एक 500 तरी कलमां घालतात. हय, एवरी पावसान आमी एक 500 रोपले नवे घालतात. पूण तितूंतले सर्वायव हार्डली एक तुका दिसता एक 50 ते 100 सर्वायव जाता. कित्याक कशें आसा, हो आमचो फूल हो दोंगर, हांगा जेन्ना पावसाचें जें उदक येता पळय तितलेंच तांकां मागीर गरमीन तुका ते शिंपपाक पॉसिबल जायना. कळ्ळें न्हू, ते हांगसर वयर उदक हाडून तूं शिंपतलो म्हणल्यार तें जायना. तरी पसून आमी ट्राय करतात, जेन्ना येतात तेन्ना एक 2 कळशे हाडून इल्ले घालून सर्वायव करपाचो प्रयत्न करतात. पूण आतां जनावरां दवरिनात. साळ्यो बिळ्यो ज्यो आसात ते मुळां बिळां खणोन त्यो काडून उडयतात. आतां ते लावपाक आमकां एवरी इयर पडटाच, 500 तरी लावचेच पडटा. पूण तितूंतले एक 50 ते 100 तुगेले सर्वायव जातात, ते वाडटात. मागीर लास्ट जाता म्हणल्यार एक हार्डली म्हाका दिसता 20-25 तुजे लास्ट म्हणल्यार उरतले. बाकीचे सगळे तुजे मरण जावं हें जावन वयता. सो तसो प्रोसेस आसा तो. बरें, तुमी 2 भाव न्ही? हय, 2 जाण. आई आसा? हय. भावूय तुका मदत करता काय भावाचे सेपरेट कशें? ना, आमी आतां ही आमी आसा ती आमची जॉयंट फॅमिली. म्हणल्यार आमच्या घरान आतां कशें जाला, आमी सेपरेशन म्हणल्यार म्हाजे जो डॅडी म्हाजो काका आसा, आमी सगळ्यांनी तेंचे सगळ्यांक सेपरेट केलां लिगली. आनी ते तेंच्यो काजू ते पुंजयता, आमच्यो आमी पुंजयता. आतां म्हाजो भाव तो बेजिकली तो दिसाचो सदां कामाक वयता, फाटी भरपाची बीन आसता पळय तेन्ना तेन्ना मम्मी वांगडा सकाळीं फुडें 2-2:30 येवन तो भरून तें हें करून दिवन तो मागीर कामाक वयता. मागीर मुखाल्लें हांव करतां आनी मागीर केन्नाय तो फ्री आसा जेन्ना संडेक बिंडेक जेन्ना आसा तेन्ना येता काजून हेल्प करपाक. तशें आमचें कशें आमी जॉयंटली हें करतात. तुजी घरकान्न आसा ती तुका हितून मदत करता? तेका तर चड उमेद, म्हणल्यार तेंच्योय एक्चुअली पयलीं काजू आसलेल्यो तेंच्या घरा, पूण तेका अश्यो इतल्यो नासलेल्यो. सो तेका काजून सामकी उमेद. तें दीस रात सुद्दां हांगा काजूनच रावपाक तेका उमेद. हय, तें एकलें येवन सुद्दां हांगा काजू पुंजयता येता. सो सगळीं आमची घरची सगळीं हेल्प करता. आतां फक्त कितें मम्मीच्यान मातशें जायना, तिका त्रास जाता आनी आमी तिका ही नाका म्हणटा. हय, आनी तिका येवपाक आमी मातशें हें करता, कित्याक आतां गरमी वाडलेली आसा, गरमेक तुका तें जायना. जाणटी जाल्ले कडेन तुका तें आतां तितली हें आसना न्हू, तरी पसून तिका उमेद आहा, ती येता. मागीर सकाळची बी येता तेन्ना तिका धाडटा, की ते टायमार मातशें थंड आसा न्हू कोणाच्या वांगडा, आनी एकली मात धाडना तिका. सो आतां बेजिकली आमचेर पडलें हें सगळें, आतां आमी करतात. तर आमी पळोवया की तूं सुरवात खंयच्यान करता ती. हय, ही आतां आमच्या हांगसरल्यान सकयल्यान म्हणल्यार व्हडलो दोंगर आसा, बरो दोंगर म्हणल्यार हो आतां ह्यो पुंजोवपाक. स्टार्टींग तूं कितें करता? स्टार्टींग ह्यो आमी आतां हें कलेक्ट करपाच्यो, तोरवणां जी पडटा ती आमी आतां ही सगळी एक करता. हय, एक करता. हो आतां कांटो म्हणटा आमी तो. ह्या वर्साक सुद्दां आतां ते शिगम्याकूय एक बरें सॉंग हें जाल्लें, ते कलंगूटचे शिगम्याचे कितें तरी योगो शेवत्या काजीनी या कांटो घेवन आमी मुट्टे पुंजोवया, असो एक तो रील सामके खूब व्हायरल जाल्लो इंस्टाग्रामाचेर. सो
तो काटो म्हणटा तो हो काटो आणि मुट्टे म्हणटा ते पळय हे मुट्टे पुनोया म्हणटा आमी ते मुट्टे आता आमी ते जे सकयल पयलीपेक्षा आता खूपच बारीक मुट्टे जावपाक हय लागल्या ते न्ही? कलमांचे कलमां तशेंच आसता आणि कलमाचे हे कलमाचे न्ही ना ही पयलीच्यो काजू आमच्यो ही काजू म्हणल्यार ह्यो आतां पळय त्यो मोठ्यो आसता आणि हय ह्यो हेंची हे सुद्दां पळय ही सॉफ्ट आसता हेंका रोसय भरपूर आसता आणि ही आतां कलमां ही जी कलमाची जी आसता ही पळय ही कितली घट आसता ही घट हेका रोस कमी आणि ती माडयता तेन्ना तुका रोस येवचो ना दिसता कमी रोस दिसता सो ते डिफरन्स आसता ही पयलींची आमची सामकी सॉफ्ट सारकी आणि तेका सामकी तेका रोस बरो येता सो ही नॅचरल ही आतां ग्राफ्टिंग करून हे करून ते हे करतात सो तेंची हे क्वॉलिटी तितली बरी आसना आणि गोड आसना पयलींच्यो ज्यो काजू आसलेल्यो त्यो गोड आणि आतां ही मातशी आंबट आसता आणि तन्नी आसतनाच ती पडटा सामकी पिकसर बी उरना सो मागीर तो निरो बिरो बी जे आमी पिता पळय तेजो तितलो टेस्ट तिका वेगळो आसता पयलींची काजू आमच्यो सामक्यो गोड आसताल्यो पयलीं आनी तश्यो आतां तुका तितल्यो मेळना आतां ही कलमां सगळीं मातशी आंबट आनी घट. तर आमच्या बरोबर आसा संकेत भंडारी हांची घरकान्न जी कामूय करता. सद्या आमी आयकलां की ती लीव घेतला तेण्यान कारण तिका एक 6 म्हयन्याचो भुरगो आसा. तरी तातूंत टायम काडून ती हांगा येवन संकेताक मदत करता आनी संकेत जेन्ना बिजी आसता तेन्ना सगळें काम ती एकटीच पळयता. तर आमकां दिसता खरेंच तिका एक वालोर दिवचो कसो. हय म्हाजे इनलॉज म्हाका हेल्प करता न्हू ती आहा माय म्हाजी बाबूक पळयता सो म्हाका येवपाक मेळटा हांगासर. आनी तुका आवड आसा हितून? आवड आसा पयलींच्यान आईगेरूय करताले हय हय आनी आतांय करता. उमेदीन येता तशेंच हांव म्हज्या धाकट्याकय तेच उमेदीन येता तो काम करपाक. तो फुडें करतलो असो दिसता हय तुका? तर ऑब्वियस करपाकच जाय. खरेंच अशा बायलांक आमी वालोर दिवपाक जाय. कशें कळटा तुका कशें काडप ते? काडप कशें ते कशें कळटा? शिकयला आतां येता तुका? आतां व्हडलो जालो तूं? कितलो व्हडलो जालो? 7 वर्सां? संकेत तूं पांयांनी आतां ते गमबूट घालून काडटा न्ही? पयलीं बेश्टे पांयांनी काडटालो. पयलीं अर्दी बेश्टी पांयांनी काडटाली म्हाजी आजी बिजी जी आसा ती तो हें घेवन दोडायताली बडी म्हळ्यार मणकुटो हे कितें म्हणटात तेका? म्हण हातीन मणकुटोच म्हणटाले आमी ते मोठी एक हें धरप तो हातीन असो करून मारून दोडान बारीक करताले. बरो फोर्स लागता. हय हय तेन्ना तेंकां जाणटेल्यांक जायना न्हू सो ती हातीन करताली अर्दे पांयांनी. आतां ती मिशीन येयला. मुसळ म्हणटा मुसळ तेका? कित्याक? ते दोडयताले म्हणटा. हय म्हणजे मुसळ डान्स जसो आमी ते हें घेवन करता कायंड ऑफ सेम तेच तशें करून हें करता. आतां मशीन आसा आमचेंय मशीन आसा पूण ते मशीन कशें जाता ते चड हें करपाक वाया हॅक्टीक जाता आनी रोस तुका काळो जाता. आनी कितलो टायम लागता तुका हेका हें करपाक? एक वयता तुका सादारण करता म्हणल्यार एक हाफ एन आवर माडून हें करता म्हणल्यार हो प्रोसेस सारको प्युअर प्रोसेस. आतां ते हितून बीन काडलो जाल्यार तो निरो बरो येना कित्याक ते लोखंड न्हू सो सगळें मागीर काळी जाता आनी लोखंडाचो तो हें येता. सो म्हाका दिसता हेल्थाकूय बरो न्ही. ना ते हें बरो न्हू तो आतां कितें फास्ट काम जावपाक जाय म्हणून ती मशिनां आतां येयल्या आनी हे हो प्रोसेस सारको एक्चुली. आतांच्या भुरग्यांक नवीन पिळगी जी आसा तांकां कळम म्हणजे कितें ती खबर आसची ना. आमी हांगा पळोवंक शकतात कळमेन कसो रोस काडटा तो. आतां रोस जाल्या नंतर निरो येतलो आनी तो कसो काडटा तोय आमी दाखयतली. आनी आतां रोस काडल्या नंतर कितल्या वेळान मागीर निऱ्याचो बांदून सगळें दवरलें की फातर बीन दवरलें मागीर निरो. आतां आनी रोस येवचो. हो सगळो रोस वयतलो. फातर दवरतकीर सगळो रोस वतलो. मागीर तो लास्ट येता तो निरो क्लीन जातकीर. तूं कशें कळटा निरो येवपाक लागलो म्हणून आतां? हांगा कळटलें तुका निवळ जाता न्हू आतां हो कितलो पळय दाट येल्लो कलर दिसता तो तुका मागीर वायट दिसपाक लागता
निरो कायंड ऑफ रोसच गो तो लास्ट कितें फिल्टरसो जावन येता. संकेत तूं आतां तुज्या भुरग्याकूय आमी पयलें तोय इल्लें तुका मदत करता हांगासर. शहरांनी जी भुरगीं आसा पळय तांकां थोड्या फळांची म्हणजे तांकां दाखयल्यार ती फळांय वळखना आनी कांय ना. आनी हें सगळें पळोवपाक म्हाका दिसता तांकां केन्ना मेळटलें ना मेळटलें. तुका दिसना शाळांनी इस्कॉलांनी ज्यो पिकनिक्यो करता त्यो अश्यो खंय तरी करच्यो? हय एक्चुली अश्योच आमकां आमच्या टायमार सुद्दां त्यो फिल्ड पिकनीक सोडून आमकां त्यो फिल्ड ट्रीप जाताल्यो. फिल्ड ट्रीप म्हणल्यार तितून कितें तरी शिकपाक मेळटालें जावं आनी कसल्यो आमकां खंय आर्बोरिटम बीन आसा थंय जे मेडिसिनल प्लांट्स ती तेंचेर स्टडी. आतां भुरग्यांक अश्यो ह्यो गजाल्यो पयलीं दाखोवपाक जाय जी आमची गोंयची जी संस्कृती आहा गोंयची जे दायज जी आसा ती जर भुरग्यांक जर आयज मुखार कळना जाल्यार हे खंय तरी हें सोंपत वयतलें आनी भुरग्यांचो इंट्रस्ट कमी जातलो हेचेर स्पेशली. कित्याक ही इंट्रस्ट येवपाक जाय ह्या असल्यो गजाली करतलो जाल्यार. आयज लोक भुरग्यांक सगळें इजी लायफ जाला आनी इजी जाय सगळें. आनी आयज आमी भायर पळोवपाक शकता लोक पळोवपाक एन्जॉय करतात पूण करपाक एन्जॉय करनात. पळोवपाक फेसबुकार आतां रील येतले जाल्यार खुबशे लायक मेळटले आतां आमकां रिल्साक पूण प्रॅक्टिकलान येवन करपाक तेंचे कडेन जायना आनी मग तांकां मे बी ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. पुस्तकान जे मेळटा हय तितलेंच तांकां खबर आसा. तितलेच हय प्रॅक्टिकली पळयलें ना. तेका लागून केन्ना तरी हय मेन शहरान आतां आमचे हे सायडच्यान लोकेलिटींक मेन बेसिकली 90% भुरग्यांक हेची म्हायती आसतली कित्याक तेंच्या सायडीनूच आसा. आतां शहरांची जी पणजे सारक्या लोकांक भुरग्यांक तांकां तेंचे फिल्ड ट्रीप असल्या जाग्यांनी हाडपाक जाय त्या टायमान आनी हेंकां दाखोवपाक जाय बाबा हें कशें चलता कितें जाता हें. कित्याक हो एक व्हडलो प्रोसेस. एकूच कडेन एकूच हितून फूल जावं तुरमणां रोवपाचे पर्यंत तेजो प्रोसेस करून तेजो सोरो काडपाचो इतलो हो फूल प्रोसेस जो आतां फॅक्ट्रीनी बीन जाता तसो आमी गांवठी प्रोसेस हो गांवांनी करतात हो प्रोसेस. सो ही फॅक्ट्री सगळे आपापल्या हितून फॅक्ट्री बसयल्ल्या भशेन नॅचरल पद्दतीन हो खंय तरी काडप ह्यो खंय तरी उरपाक जाय आनी हे सगळ्यांक म्हायती मेळपाक जाय हेची. ते सगळे भायर सरपाक जायना म्हणून दोरयो बांदल्यात न्ही. हय आतां ते आनी वेट आनीक जो रोस आसा तितलो भायर सरपाक. उदक भितर व्हरता. आज तुमी मुठ्ठी पुनयतना मुठ्ठ्यांचो रोस काडटना संकेताक पळयलें. आतां उरला लास्टाक येता तो निरो आनी तो निरो आमी बाटलेन भरता आमकां घरा व्हरपाक. आज खूब दिसांनी आमी निरो पितले. कितल्या जाणांक निरो आवडटा तोय आमकां कमेंटान मातशें कळयात. पानार सारकें उदक कशें आयला निरो. सो टेस्ट खरेंच बरी आसा. मशिनान काडटा तो निरो आनी ह्या निऱ्यान फरक कळटा. संकेत हो कालचो रोस काय आयचो? ना हे दोन तीन दीस जाल्यार वता. 2-3 दीस साठोवन दवरता. हय तो कुसपाक जाय फर्मेंटेशन म्हणटा आमी तेका. ते काडलो की फ्रेश काडलो की तो 2-3 दीस असो उरपाक जाय. 2-3 दिसान जालो की मागीर तो
हे करप उर्राक काडप तेजे उर्राक हे काडटा आता आमी काडटा ते उर्राक रोसाचे हा, आणि फेणी आमी काडटा पळय ती फेणी उर्राक काडले न्ही आता काल आमी उर्राक काडलेले आसा हांगा आसा उर्राक हा, ते 2 उर्राका असले 2 कळशे उर्राकाचे घालून एक 2 रोस घालपाचे 2 कळशे सो तेजी मागीर फेणी जाता 2 उर्राकांची फेणी मागीर येता फेणी येता. हे फर्स्ट रोसाची उर्राक येता हे 7-8 म्हणल्यार पयली तेंपार ती लातां आसताली लातां हा, म्हणजे ते हय, पत्र्याचे जे पत्र्याची. ते तेलाची बी आमी आतां कशें येता ती लातां व्हडली सो आमी तेन्ना ते लोक पयलींचे लोक लातांनी लातांनी मेजताले म्हणल्यार करताले. 6 ते 7 लातां सुमार भितर घालताले आतां आमी ते कळशे येयला न्ही कळशांचे म्हणल्यार एक लेवल म्हणल्यार 7-8 कळशे एक 8 घालचे पडटा कळशे मातशी बारीक आसता न्हू सो ते प्रमाणे घालप वेळ कितलो लागता हेका? हो प्रोसेस तुका एक सादारण 4 ते 5 वरां वयता आता हे गरम जाले म्हणटगीर तेका ऊब म्हणटा आमी ऊब म्हणल्यार ते हे सोरो येवपाक लागता उर्राक जेन्ना तेका आमी ऊब म्हणटा तेकाच एक तुका 1-1.5 वर वयता हे सगळे गरम जाले म्हणटगीर जे तितले वेपर्स फॉर्म जाता भितरले ते पायपाच्यान येवन मागीर हितून येता मागीर तो कळसो भरसर म्हळ्यार ते बारीक येता न्ही एक 2 वरां तो भरपा वयता पयली 1-1.5 वर 3-4 वरां आणि फेणी करपाक मागीर टायमींग सेम सेम. टायमींग तुका दोनी एका सेम टायमींग लागता बरें जायते जाणांक खबर ना उर्राक म्हणजे गोंयच्या थोड्या लोकांक खबर आसा पूण उर्राक फेणी आणि निरो जो लास्ट येता तेज्या बद्दल थोड्यांक कन्फ्युजन आसा मातशें तेज्या बद्दल सांगा आमकां. पळय उर्राक म्हणल्यार फर्स्ट जो आमी प्रोसेस येता तो वो रोस हेका आमी ते ज्यूस म्हणटा ते आमी माडून काडटा तेजे नंतर निरो केन्ना जेन्ना आमी ते चपण घालतात ते दवरतात आनी सगळे क्लीन करतात लास्ट जो येता तेका आमी निरो म्हणटा तो आमी पितात आनी हो जो सगळो आसता तो आमी स्टोर करून दवरता फर्मेंट करता आनी फर्मेंट जालो म्हणटगीर तो हितून बाणान घालून तो कडून शिजोवन तेजो मागीर उर्राक प्रोसेस जाता उर्राक जालो की उर्राकांक घालून परत उर्राका ती कडयतात उर्राका कळयली की तेजो फेणी जाता सो तो लास्ट प्रोसेस फेणी ती तूं कितलो स्टोर करपाक शकता आतां उर्राक आमी स्टोर करून दवरपाक शकना आतां फेणी आमी कितले वर्स दवर तिका कांय जायना पूण उर्राक तशी तूं स्टोर करून दवरलें जाल्यार ते मागीर पाड जाता ते आमट जाता अशें म्हणटा सो ते उर्राक स्टोर करता तेजे खातीर ती आमी फेणी करता उर्राक फक्त सिजनल कशें ह्याच 1-2 म्हयन्यांचे जो सेल जाता मागीर उर्राकाचो सेल कांय ना मागीर सगळी फेणी. कितले कशे घातला म्हणटा तूं? आमी आतां 7 सुमार घातले 7-8 सुमार आणि येता कितलो मागीर आतां हेजे 8 हेजो एकूच कोळसो येतलो आतां व्हडलो कोळसो आहा तो काम भरपूर आसा. काम हय काम मेहनत भरपूर काजू ते वेचपाच्यो धरून ते मळपाचो धरून खूब प्रोसेस आनी टायम तुजो खूब वयता तसो तुका इनकम तशें ना हेजेर खूब कमी इनकम पूण म्हणटात की हितून इनकम भरपूर आसा म्हणून. इनकम भरपूर म्हणप आनी तेजो एक्च्युअल फॅक्ट हें आसा कित्याक आतां पयलीं भशेन काजूय बीन लागना आनी पयलीं ज्यो काजू आसताल्यो त्यो व्हडल्यो काजू ते काजूक 1-2 बालद्यो तुका ते मोठे मेळटाले आतांची जी कलमां जी आसा ती बारीक आसतना लागतात सो तांकां तुरमणां व्हडली मेळना बारीक सो आतां प्रोडक्शनूय कमी जाल्लें आसा आनी भायर तुका तसो तुका तितलो डिमांड ना आमचो आजून तरी गोंयचो सोऱ्याक तितलो असो भायर इंटरनॅशनल मार्केटांक तसो तुका तितलो डिमांड ना न्हू ज्या लोकांक गोंयानूच चडसो हेजो सेल म्हणटा तो गोंयानूच सो तेज्या खातीर तेजो डिमांड मातसो हें आसा कमी आसा. ती वयर मडकी दवरली कित्याक घेतल्या ते दवरल्या आतां हे सील करपा जाय आमकां म्हळ्यार ती वाफ जेन्ना भितर हें गरम जातलें ती वाफ भायर येवपा जायना ती वाफ ह्या पायपाच्यान पास जावपा जाय सील करपा जाय सो ही सील करपाची पद्दत ही पयलींची म्हळ्यार मातयेन सील करता हें आनी ही जी माती आसा ती जी
रयण आसता पळय ती रयणीची माती, कित्याक तेका फातर आसना, ती क्लीन आसता. मोव म्हणल्यार चिकण मातये भशेन ती घट जाता. आतां ती हें करून हो कपडो, त्या कपड्यान तेका सील करप. संकेत, इतले बारीक काम हय. तुका कोणी शिकयलें? हे हांव म्हाजे पप्पा फुड्यान शिकलेलो पयलीं, पळोवन पळोवन. म्हणल्यार आमी पयलींच्यान आमी भुरगेपणाच्यान काजूकच. म्हणल्यार आमकां हो स्कुलान सुटी पडल्यो की आमचो काजूचो सिजन स्टार्ट जातालो, काजू घेवप. आनी आतां पप्पा एक्सपायर जालो तेन्नाच्यान मागीर एक तर मा येता सकाळी फुडें, तो आमचो शेजारी आहा, तो हेल्प करता तिका. मागीर तो येता आमकां हेल्प करपा हांगा. काजू टायमार आमकां कोणाची गरज जाय पडटा. सो शेजारी बिजारी कोण आसता ते हेल्प करपा येता आमकां. तो रेगुलर आमकां हेल्प करपा येता. तो सकाळ फुडें बी येता तो. मागीर तेजे वांगडा सांगाता. ती चडशी अर्ली मॉर्निंग आमी 6-6:30 बीन भरता. आयज लेट जाला ना, ह्या वर्सा फर्स्ट हांवें भरले. ह्या वर्साक केन्नाय चुकोन म्हाका टायम मेळटा तसो हांव येता. तशें ती नाल्यार हांव दोगांच्या भितर. आतां घरान तरी हे प्रोसेस करपाक आमकां दोगांक मातसो खबर आसा. हय, पप्पा भुरगोय बीन तुका आमी पळयता धाकटो हय, आसा. तेकाय खूब उमेद आसा येवपाक. तो भोंवपाक सामकी काजून येवप म्हणल्यार आनी तो साम उमेद. बारीक बारीक मदत करता. हय हय सामको. हे मेन. आतां हे सिलींग म्हणटा तें सारकें जावपा जाय. जर हितूंतल्यान जर ती वाफ भायर वचपा लागली जाल्यार तेजो जो क्वॉलिटी आसा पळय ती हे जाता, देंवता. क्वॉलिटी म्हणल्यार ते वाफ वचपा जायना. जितली ते वाफ ती हे उठली तितलो तो सारको स्ट्रॉंग सारको येतलो. नाल्यार हांगसरल्यान गेले जाल्यार तो थंय लेव जाता, म्हणजे तेजो हे देंवता डिग्री. आतां फक्त हे शिजपाचो आनी थंय तें येवपाचो टायम भरपाचें, हो इतलोच प्रोसेस. आतां फक्त उजो पळय कंटिन्युअस उजो पेटपाक जाय. तो म्हणल्यार कसो आसा, आतां स्टार्टींग आमी खूब पेटयतात. मागीर एकदां ते हे येयले की तो उजो एक मेंटेन करून दवरचो पडटा. तो चडय मोठो पेटोवपाक मेळना आनी सामको बारीकय बीन. एक मिडियम फ्लेमीचेर तो. हय, नॉर्मली एक मनीस तुका कंटिन्युअस हांगा जाय तो उजो पेळोवपाक. कित्याक उजो सामको बारीक जालो जाल्यार ते स्टॉप जाता. आनी जो उजो जर चड सामको अती तूं पेटयलो जाल्यार तो भितरलो रोस आहा तो वयर सरोन भितरल्यान येवपाक शकता. सो मागीर तें पिड्यार जाता. सो आमी तेका ते आमचे लँग्वेजीन ओकप म्हणटा. हे ओकले म्हणल्यार ते रोस जो वयल्यान ते पायपाच्यान पास जावप म्हणल्यार तो ओकप असो प्रोसेस. सो तेजे खातीर तो चडय जावपा जायना उजो सांबाळपाक. तो सारको एक मिडियम फ्लेमीचेर तो एकदां येयले म्हणटकीर हे. आतां स्टार्टींग ते गरम जावपा लागून तो आमी चड पेटोवप स्टार्टींग. मागीर तो देंवपा जाता.
आनी आतां तूं तें उदक काडटा पळय तुमचें ही आता आमची ही पळय झर आसा ती झरीची उदक आमी हांगा सोडला आनी हे खणार मारला हितून भरपा लागून. म्हाका दिसता सगळ्यां कडेन आसचें ना न्ही. ना सगळ्याक आसना हे उदक. आता आमचे ते काकाले बीन ती बांय आसा ती बांयची उदक काडून हे भरची पडटा आनी तेंची टाकी बी व्हडली आसा सो ते त्रास खूब ही आतां भरपाक. आतां ही कितें जाता आमची मातशी लिकेज आसा सो ते उदक मातशें परत परत खाली जाता सो परत मातशी टॉपअप करची पडटा ना जाल्यार एकदां भरली म्हणटकीर ते तशें उरता. तुका देवान बरें दिलां. हय ही नॅचरल झर आमची कितली वर्सांची झर. एक्चुअली तिका पयलींच्यान ते भुताची झर अशी म्हणटा. ही झरी नांव पडला भुतां झर कित्याक ती आतां एक्झॅक्ट फॅक्ट म्हाकाय खबर ना पूण ते जाणटेल्या कडल्यान येयल्ले आसा भुतां झर म्हणून नांव पडलें आसा तिका. ही आतां ती थंय झर आसा मागीर हें उदक पिवपाचें. आतां हांगा हें उदक मातशें साठलेलें आसा हो बेश्टो खणार मारला आमी हांगा भरपा लागून पूण तें सगळें नॅचरल आमी तें उदक पिवपाक. इवन जोर बी येयलो जाल्यार लोक हांगा स्पेशली न्हाता. वॉटर क्रायसीस बी जाताले तेन्ना लोक हांगसरल्यान उदक व्हरताले आख्खे गांवांत. आतां आमची थंय एक झर आसा सो ही आमकां एक नॅचरल सोर्स मेळ्ळा हांगा सगळें नॅचरल आसा. ना एक्चुअली ती बांदलेले हे तेणी त्या टायमार हे प्रोविजन पळोवन कित्याक उदक मेन इम्पॉर्टंट आसता की ही टाकी भरपाक तुका उदक. आतां खुबशे जाणाले हितून बी उदक तुका मेळना उदकच आसना सो तांकां खंयच्यान पयसुल्ल्यान हाडचें पडटा खूब त्रास जाता हे उदक भरपाक. सो तेणी आमच्या जाणटेल्या आज्यान बिज्यान ती तें प्रोविजन करून आनी बांदलेलें आसा. हें पयलींच केल्लें आतां आमी करूना हें आमच्या आज्यान केल्लें. सो आज्यान नंतर म्हाज्या बापायन हांगसर यूज केला तेजे नंतर आतां आमची जनरेशन म्हाजे नंतर म्हाजी फुडली पिळगी यूज करतली. संकेत आतां हितून तुमी रोस एकठांय केला आनी आतां तूं कितें तरी प्रोसेस करतलो सो हे प्रोसेसाक म्हणटा कितें म्हणजे कितें एक्चुअली करता. पळय ही म्हणटा ती आमची आमी ताका भट्टी म्हणटा. भट्टी भाटी खुबशे वर्ड तूं जे जे गांवान वयता थंय ते वेगळे वेगळे भशेन वर्ड आसा. आमी भाटी म्हणटा. सो हितून आमी तो सोरो काडपाचो प्रोसेस हांगा जाता. जो रोस आमी कडयतात म्हणटा पळय तो हितून कडोवप आनी हांगसरल्यान तो सोरो येता. आनी ही जे भितर आसा पळय हेका हो भाण हेका आमी भाण म्हणटा. ही जी सिलींग करता हेका मोराणी म्हणटा. मोराणी थंय सिलींग हे सील करपा लागून लायता तेका आमी मोराणी म्हणटा. सो ती ही मोराणी हे भाण हितून जे भाणान या तो रोस घालप आसता. हो जो रोस आसता तो हितून घालप आनी ही चूल ही चुलीन ते आमी तो पेटोवप. आतां तें आसा तूं कितें म्हणटा मोराणी हेका मोराणी तें आतां पयलींचे तुजे काय ना ही मडकी आमी आतां हाडल्या ती पयली सायज ती एक्झॅक्ट सारकी पळोवन नाल्यार तांकां ते मातयेचे करता तांकां सांगची पडटा अमकी जी सायज आसा मातशी ती सायज दी म्हणून ती सारकी फीट करून बसपाक जाय. हाडून पळयता आमी एक एकदां ती फेल जाता म्हणल्यार बसना सारकी मागीर ती दुसरी हाडची पडटा. ही मातयेची न्हू त्यो सो फुटपाक शकता त्यो केन्नाय. आनी ते हे आसा पळय सकयले भाण ते तुमचे पयलींचे. हय हे भाण बरे पयलींचे खूब म्हणल्यार इतले पयलींचे न्हू म्हणल्यार पुर्वजाले न्हू बट हेका एक जातली एक 20 वर्सां तरी जातली. दुसरे चेंज केले. हय पयलीं कशें आशिल्लें अशें तशें ना भाण असलेच आसताले. ही भाणां म्हणटा ती तेजीच कॉपराची. हो जो आसा पळय हो पायप ही जी हितून जेन्ना कट्टा तेन्ना भितर जी वाफ जाता ती वाफ ह्या पायपाच्यान पास जाता. ते पायप कसले हे पायप भितर ते होज पायप येता रब्बर पायप आसता पळय तेच पायप आसता फक्त ते जॉयंट करपाक हांगसरल्यान ह्या भाणाच्यान ते भितर एक जे ह्या टाकीन जी जो टाकी म्हणटा आमी हितून ही कुलिंग सिस्टम हितून आतां उदक आसा आनी भितर जे ते कॉयल टायप एक पायप आसा एल्युमिनियमाचे. सो हे बेजिकली हे तेका जॉयन करता आनी हितूंतल्यान जी ती वाफ जी आसा भितर शिजोवन वाफ येता ती हितून पास जाता. आनी जेन्ना हितून जे टाकीन जी वाफ पावता जेन्ना ते उदक भितर आसल्या कारणान ती कूल जाता आनी ते लिक्वीड फॉर्म जाता आनी लिक्वीड फॉर्म जावन ह्या जे पायपाच्यान हांगसरल्यान तो आमकां उर्राक जावं फेणी जी आसा ती ह्या पायपाच्यान हांगसरल्यान भायर सरता. सो हो एक बेजीक हो प्रोसेस आसा हो फूल. पायप हे कोसो पयलींच लावन दवरतले. हय आतां पयलीं कोसो आतां अजून टायम आहा न्हू आनी तुमकां की अमके टायमान हय आतां आमी तो पयलीं तितून हे आसा तो आतां खाली करून हांव थंय लावन दवरलो तो हेका तो मागीर भरलो की ती जाली. भरतगीर आमचो तो हे आसता तेका ते मेजर करपाक पळोवचो पडटा कितलो डिग्री तो येयलो आसा
हवा कमी येयला जाल्यार पयलीं मोडचो पडटा आनी जर चड डिग्री आसा जाल्यार तो कोळसो बरोनूय बीन एक्स्ट्राय बी येता एकदां 1-2 बाटल्यो 3 बाटल्यो एक एक्स्ट्रा येवंक शकता. सो तेका आमी तो टॅक्निकल वर्डान उतार म्हणटात. उतार येवप म्हणल्यार एक चड येयलो उतार. सो हो एक सिंपल हो प्रोसेस आसा. आमी ह्या दिसांनी जायते फावट पळयता तूं प्रोटेस्टांनी आशिल्लो म्हणजे तुजें एक्टिविजमूय आसा, तूं पॉलिटिक्सांनी आसा, तसोच तुजो बिझनसूय आसा आपलो स्वताचो कितें तरी वेगळो काजू सोडून. तातूंतल्यान ह्या हितून तुवें कसो तूं टायम दिता? टायम म्हणल्यार तुवें सांगलां तें सारकें बिजी उरतालो. फाटल्या प्रोटेस्टा टायमार आमकां हांगा काजूय पुंजोवपाक मेळना आसलेल्यो. पूण कशें आसा कसो ना कसो तरी टायम काडचो पडटा. आतां एक्चुली आमी काजू सांजच्यो पुंजयता दनपारां जेवण बीन पुंजयता. पूण जे पर आमचे कन्विनियन्सा प्रमाणे आयज पळय हांवें सकाळीं पुंजयल्यो. तें सांगून सांजचो पयलें कारण हांव चिंतपाक पडलें तूं सकाळीं म्हणटा म्हणून. कारण आमी सदांच पळयता की सांजच्यो हय काजू. चडश्यो सांजच्योच कित्याक दनपारच्या टायमार जेन्ना वारो मारता तेन्ना ते काजू पडपाचो टायमींग आसता. पूण कसो जाता आतां म्हाका आयज सांजचें खूब कामां आसा बाकीची. केन्ना सकाळचें काम आसा तेन्ना सांजचें करता. सांजचें आसा सकाळीं म्हणल्यार एडजस्ट करता. जेन्ना हांव ना तेन्ना एक दीस उरता बट त्यो उरता मागीर दुसरे दीस त्यो येवन त्यो सगल्यो परत पुंजोवच्यो पडटा. असो खंय तरी एडजस्ट करून एक आसा तें सांबाळून दवरपाचो एक प्रयत्न करता. बरें. तुवें आमकां आपलो मोलाचो वेळ दिलो ताका लागून तुका देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकांय बीन स्पेशली तुमी हांगा येवन आमचे हे जे आमी हे करतात ते कवर केले आनी आख्ख्या गोंयभर लोकां मुखार हे ज्यो आमच्यो काजू बाबा जावं सोरो कसो जाता तयार हेजो प्रोसेस कितें हो आख्ख्या गोंयभर लोकांक तुमी पावयलो तुमच्या माध्यमाच्यान. मुख्य तुमकांय म्हटल्यार म्हाका दिसता कोण फूल प्रोसिजर जो आसा तो दाखयना. ना हय एक्चुली दाखयना. ना एक्चुली कळपाक जाय न्हू तो प्रोसेस म्हणटा तो कळपाक जाय. हो लिपोवन दवरपाचो. जितले तुमी लोकांक आनी एट्रॅक्ट जातले जितले लोक हितून येतले तितलो आमचो प्रोडक्शन वाडटलें. आमचे गोंयचो ही जो हें आसा जो उर्राक जावं फेणी ही खंय नॅशनल लेवलार इंटरनॅशनल लेवलार एका रिकॉग्निशन मेळटलें. देव बरें करूं. थँक्यू. तर इश्टानो आतां वेळ आयला तुमचो निरोप घेवपाचो. आमी आशिल्लीं सावड्ड्या आनी आमच्या बरोबर आशिल्ले संकेत भंडारी. तुमकां जर अशे कोण गोंयकार खबर आसा जो आपल्या जाणट्यांचो वेवसाय जो आसा तो फुडें व्हरता जाल्यार आमकां कमेंटान नक्की कळयात. आमचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर करून कमेंटान नक्की कळयात. तशें आमचें चॅनल सबस्क्रायब करात. देव बरें करूं. सद्या आमी जाणाच गोंयान जो हंगाम चल्ला तो म्हणजे आंबे, पणस आनी काजूचो. काजू म्हणटना हातीन आयली. आनी एक धाकटो भुरगो 6 म्हयन्याचो भुरगो आसा तुका. 6 म्हयन्याचो भुरगो घरान आसतना हो टायम काडप म्हणजे आनीक डिफिकल्ट. सो कशें करता? दाट दाट येता भितरल्यान. फ्रेश निरो पिवपाक मेळटा. कितें सांगांचें दिसता? ह्या सिजनाक पयलो निरो हो पळय संकेतागेर. आतां ह्या दिसांनी निरो पयलो भुरगेपणान आमकां फ्री मेळटालो फुकट मेळटालो. आजूय फ्रीज मेळ्ळा आमकां. तर हय ना हांव रेडी जाल्यार सांगा. चलो रेडी करता. रोस राव. एक गोष्ट जाल्यार एक वखद लावपाक गांवा जाल्यार हय कसलें तें झाड इंद्रिया गांधी. इंदिरा गांधी. वर्साचो. आनी आतां तें उदक काडटा पळय हय तुमचें हय तें ही घर.